जिवीत सुखान जियेतलो जाल्यार तूं पयलो कूद खुशाल आसपाक जाय. ताचे लागीं कितली गिरेस्तकाय ती पळोवंक गेल्यार ती तुका मेळची ना गो बाय. म्हजें घर धाकटें, ताचो व्हडलो बंगलो, दुसऱ्यांची तूं कुडपणां केन्नाच करिनाकाय. दिसान दीस म्हाका दुयेंस लागत आसा, आसलेले पयशे दोतोरांक घालचे पडटाय. आंब्याच्या झाडार फातर मारून काडपी आतां मेजार आंबो आसा पूण कापाक जायना, शुगर जाल्या हाय. शेजारा लागीं रुबाब करून भोंवलो पूण आखरेक त्याच शेजाराक सांगचें पडलें, निमाणें संतेसांग लावपाक पादवी जाय. जाता आसलें तेन्ना बिंजास केली, आतां वगत पावलो संवसाराक करूंक बाय. संवसारांत आसतना जिवी सुखी जियेवपाक तजवीज कर, ना जाल्यार मरणाक नाती देखून घालपाक मनीस आयज काल भाड्याचे हाडपाक पडटा.